Kunkulam Industrial Estate has become a hub of pollution of all kinds. Locals have now objected to Sharda Ispat dumping pollutant slag in open outside the factory. A local councillor has joined them together, demanding not to allow such dumping. On Friday, the locals of Belatembi Veroda from Kunkulam demanded that the Kunkulam Municipal Council should not grant any permission, especially the new ones, to these companies for dumping a slag in the open. The slag of the crushed and melted metal which is dumped in open spreads pollution all over the locality. आमकां कमी आसले जे आमकां डस्ट डेली खाता ते आमकां कमी आसले ते आनी एक न्यू काडला ते स्लॅकाचे सो आमकां सगळ्या ऑब्जेक्शन आसा हेका लागून कित्याक आमगे सगळ्यांगे हेल्थ पिड्यार जाल्लेच आसा आतां आमी चलता म्हूण बरी आहा आतां ते डॉक्टरागे गेल्यार कोणा ना कोणा कितें ना कितें तरी आसतलेच हे आमी शुअर आसा आनी वो डस्ट हे कार्बन येता पळय ते पावडर तो हांगाच न्हू आख्खी कुंकळ्यां येता कित्याक आमी हांगा लागीं आहा आमकां चड आमी एक्शन घेना कुंकळचे लोक पासून बाजारात गेलो अशें म्हणटा तुमगे थंय येता आमगे घरान बीन येता पूण असली कामां सगळीं जाण मेळोन करपाक मातशी फाटीं सरतात. ते श्रद्धा स्पार्क नो ऑब्जेक्शन लेटर मागताय परमिशन मागताय म्युनिसिपॅलिटी कडेन आनी ती म्हणटाय मेजॉरिटी कावन्सिलर जाले तेंगे प्लेस आहा ओन सो आमच्यांनी तांकां परमिशन दिवपा जाता नो ऑब्जेक्शन लेटर हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें मिटिंगे सो तेम मुगेलें रेजोल्युशनाचेर मिटिंगेचेर हाडलो ना ऑब्जेक्शन म्हूण सो आतां हांवें रिटर्न दिलां आमगे ऑब्जेक्शन म्हूण MLAकूय दिला म्युनिसिपॅलिटी दिल्या DMA लेटर कोला कंट्रोल पोल्युशन बोर्डाक कोला ती कंट्रोल बोर्डान DMA हांव आतां व्हरोन दितलें सद्या MLA आनी म्युनिसिपॅलिटी हांवें व्हरोन दिल्या फनन स्लॅग डंप करून परमिशन मागताय ते आनी नॉन हॅजिडस म्हणटाय सो कितको नॉन हॅजिडस जाता ते सद्या स्लॅग कॅमिकल नासतना तें जाता मेल्टू कॅमिकल उरता न्हू सो ते स्लॅग ते थिंगा ओपन दवरताय तें सगलें उबोन येवन आमगे घरांचेर झाडांचेर चोय सगलीं दाट जालें झाडां तुमकां मागीर दाखयता कितली घरांचे आमगे वस्तीचे दिसान दीस साफ कोले आतां साफ कोता आतां सगळे बसता आपली स्वताची बॉल्सां भरून गांवांत जी हें आसा ती उद्ध्वस्त करपाचो प्रयत्न कोणें करचो न्हू सो तेका लागून आमी ह्या वडान ते सगळे लोक हिंगासर जमिल्ले आसात आनी सगळ्यांनी सरकाराक तशेंच पोल्युशन बोर्डाक शिटकावणी दिल्ली आसा की हो जो प्रकार जो घडपाक येता हो ताबडतोब बंद करचो म्हणून. Our reporter Ramesh Naik Raut in Kunkulam.